म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड ते शिवोली मजगती रस्त्यार कोयराच्यो राशी पातळ्यात. रातच्या वेळार लोक कोयर हाडून उडयतात. साबार फावटी ही समस्या दाखोवन लेगीत परिस्थितीत सुधार जाल्लो दिश्टी पडना. ह्या कोयराक खरो जापसालदार कोण? संबंधित विभाग, कोयर उडोवपी लोक काय सुशिक्षित समाज? विचार करपासारकी गजाल. पळयात वाठारांतली कोयराची काणी दाखयता आमचे रिपोर्टर नितीक्षा गांवकर. हाऊसिंग बोर्ड थंयच्यान जो रस्तो शिवोले वयता त्या रस्त्याचेर आमी सध्या उबी आसा. त्या रस्त्याचेर आमी पळोवपाक शकता पुराय रस्त्याचेर आमकां कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा. कितलेशेच फावटी आमी हांगासरली बातमी केली पूण अजून मेरेन हांगासरलो कोयर जो आसा नितळ जाल्लो ना. मागता संबंधीत यंत्रणे कडेन की जाता तितले बेगीन हो कोयर हांगासरल्यान नितळ करपाची गरज आसा. कितलेशेच फावटी बातमी करून लेगीत हांगासर खंयचेच यंत्रणेन अजून लक्ष दिल्लें ना. लोक हांगा हाडटा आनी कचरो डंप करता. खंय तरी हांगा सीसीटीव्ही कॅमेरा इन्स्टॉल करपाची गरज आसा आनी जे कोण हांगा कोयर डंप करता तांचेर कारवाय करून तांकां फायन दिवपाची गरज आसा. अशें जर केलें जाल्यारूच हो कोयर जो आसा हो हांगासर कोण हाडून उडोवचे ना. सो मागता ऑथॉरिटीजां कडेन की ही जी घाण हांगा पातळिल्ली आसा ही नितळ करपाची गरज आसा. कित्याक तर हो बिजी असो रस्तो कितलेशेच लोक हांगासरल्यान येरादारी करता आनी इतलो घाण वास हांगा निर्माण जाल्लो आसा की हांगासर 2 मिनटां सुद्दां आमी रावपाक शकना. सो जाता तितले बेगीन हाचेर कारवाय करून हो जो कोयर आसा पुराय रस्त्याचेर जो पातळिल्लो आसा हो नितळ करपाची गरज आसा. तशेंच ह्या रस्त्याचेर लायटी रातच्यो पेटनात त्यो सुद्दां ताचेरूय खंय तरी आयज लक्ष दिवन ज्यो लायटी आमकां लायटीचे पोल दिश्टी पडटा पण हांगा लायटी खंय तरी रातच्या वेळार पेटना आनी तेन्ना सुद्दां लोक हांगा हाडटा आनी रातच्या वेळार हांगा कोयर डंप करता. सो मागता ऑथॉरिटीजां कडेन की जाता तितले बेगीन हाचेर लक्ष दिवन हांगा कारवाय करून हो जो कोयर आसा हो नितळ करपाची गरज आसा. सरकारी आश्वासन आणि मुख्यमंत्र्याकडल्यान शिटकावणी लेगीत मेळ्ळी तरी राज्यातल्या कांय वाठारांनी नदरेक पडपी रस्त्या सयत कोयराची रास चालूच आसता. हो दोश अधिकारी, थळावे आणि पर्यटक सारखेच वाटून घेतात. पूण प्रश्न उरता, हे सुदारपाक प्रत्यक्षांत कितें करतात? गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर.